Area belongs to the government. ही एक्विजिशन हे ताणें सगळें भरून हांगा तो मॅनग्रोव्स बिनग्रोव्स मारून हांगा व्हडलें कितें करपाक सोदता प्रोजेक्ट. असो भरपाक शकता मॅनग्रोव? ना, पळय कोर्टान ऑर्डर पास केल्या न्ही, कंटेम आनी हें घेवचें आनी ताका कोर्टान फूल ऑर्डर पास केल्या. हांवें सांगतकूच सगळें दाखयतकूच तो he was agitated. तुवें कित्याक कोर्टान गेलो हे ते आनी हे तुका अशें ते म्हणून ताणें हें केलें. तुजेर अटॅक तेणेच केलो? तेणें. कितें जालें एक्चुअली सांगूंक शकता स्टार्टिंग पासून? म्हाका कोणाचो डॉमनिकाचो कॉल आयलो की थंय कोण तरी प्रेसवालो येता आनी दाखय म्हणून जागा. सो हांव तो जागा दाखोवपाक आयल्लो. सो तो आयलो थंय आनी म्हाका कॉलराक बीन धरपाक लागलो, तूं हांगा कित्याक आयला ते. That area belongs to government of India. He area ताजी, पूण ती एरिया आनी हें सगळें भरलां. ते हायकोर्टान आज ऑर्डर ओपन केल्या की ताजेर कंटेम घेवप आनी हें बीन करप आनी हें. So I will produce that order. हांवें तेजे ते सगळे फोटोग्राफ हांवें सगळे फूल एरियाचे घातलेले ते PIL 39 of 218 2018. So he try to attack me. हांगा ताणें सगळें पळय भरून कशें केलां आनी सगळें तो मारून मारून हे डेली हे पळय, हे पळय कशें डेली मॅनग्रोव्ज अश्यो मारून कापून उडयता तो. आनी थंय मॅनग्रोव्ज हांगासरले सगळे डॅमोलिश करून ताणें सकयल घातला आनी माती घातल्या. तुमचेर अटॅक केलो, तुमकां लागला बीन ते आमकां दिसता. तुमकां मागीर कितें ताणें कॉलराक बीन असो धरलो आनी फाटल्यान मूठ मारली हांगा दोन चार, आनी फातर घेवन मारपाक आयलो आनी कोयतो घेवन आयलो पयलो. This was done. आनी तेजे हितून कोण तरी बायलूय आसा एक मेस्ता काय कोण. पूण ही प्रॉपर्टी तिजी न्हू. ही प्रॉपर्टी ताज्या नांवार आहा, ती म्हाका दिसता खबर ना सारकी, पूण ताजे हांवें ते प्रोड्यूस केले डॉक्युमेंट. ताजेर ताजे कोणाचे तरी कुडणेकाराची प्रॉपर्टी ताका कशी आयल्या ती म्हाका खबर ना. That we are investigating now. ही कम्युनिदाद ही कशी सॉल्ट पॅन्स केन्ना आतां हे salt pans also we will take it to government because this is a salt pan what he has try. हे सगळें भरला ताणें सॉल्ट पॅन, तो दाखयला हांवें हायकोर्टाक दाखयला. सो एक लँड फ्रॉडूय आसूं शकता ही. हे लँड फ्रॉडूय आसा ते सगळे, म्हणून तो बेजार जालो, तूं कित्याक हें करता काय म्हणपाक लागलो. हे सगळे फूल हेजे आयला मुर्डा ही पिकेन मुरांबीक दी पिकेन, मागीर मुरांबीक दी ग्रान आनी रेनोवाडी, हे चार हेंचेर अशें करता म्हणून आमी घातलेले. आतां पळय ह्यो गाडयो बसी बिसी ताणें खंय दवरल्या पळय. This is salt pan, he salt पॅनार आहा म्हण ताजो तो सगळें आतां ताणें 20,000 काय कोणाक भाड्याक दिला पळय सगळें. ओके, आतां तुमचेर अटॅक केला पळय, तुमी पुलीस कंप्लेन बीन कितें करतले? 1112 मारलें. आतां हांव पुलिसेन वचून कंप्लेन करतलो अशें अशें मारलां आनी हें केलां. फॉरेस्ट मंत्री सांगता की हे मॅनग्रोव्ज आतां राखपाक पळय मरे, हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या मरे. हें कितें हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या, वयल्यान लोक मारूंक येता मागीर. गव्हर्मेंट सिरियस ना हेजे गजालीचेर. आतां हांव कितें जाणा, आनी तुवें प्रोटेक्शनूय आमकां दिना तो पळय मरे आतां. ना, आतां हांगा मुद्दो जाता तो म्हणजे एक सेफ्टी हेजो इशू की एक मनशाची सेफ्टी खंय उरली काय म्हणून. हायकोर्टान वचून तूं मारपाक येता. हांव हायकोर्टान आज ऑर्डर रिलीज जाल्या तेन्ना मारपाक येता. इमॅजीन कितले पावर घालता. आनी ते सुद्दां तो सांताक्रूजचो मनीस, हे सगळ्या डॉक्युमेंट तेणी कितें रुदोल्फाचो मनीस म्हटला, कितें म्हटलां एक्झॅक्टली तेणी? रुदोल्फाचें कितें नांव घेतलां, खंय नांव घेतलां? आपूण सांताक्रूजचो रुदोल्फ आपल्याक कांय हें करना, तूं कोण हांगाचो रुदोल्फ एम एल ए हे ते आपल्याक ताजो फूल सपोर्ट आहा. सो गुंडाराज चल्ल्या कशें आतां कितें गुंडाराजूच न्हय, पळय मरे सगळ्यांनी पळयलां मरे. डे लायटीन जर डे ब्रॉड लायटीन जर आनी एक गव्हर्मेंट सर्वंट ही जर मारूंक शकता जाल्यार आज ऑर्डर आनी ऑर्डर जाल्या ते दीस कोर्टाक ऑर्डर जाल्या आनी आज ऑर्डर ओपन जाल्या तेन्ना तो एटॅक करता म्हणजे पळय तूं कितें उरलें. ऑर्डर मातशें सांगता तुमी कितें ती ऑर्डर ती ओके, तो मागीर धांवलो तुमकां मारून काय? धांवलो, धांवलो मागीर. कार घेवन येयल्लो, कसो आहलो? ना, स्कूटर घेवन आयल्लो. स्कूटर घेवन. आनी वांगडा कोण आसलो तेज्या वांगडा काय? तेज्या वांगडा ताच्या ऑर्डरीन घातला पळय आमी, तोच मनीस तो. तुमी केस केन्ना घातली ती? ती केस 18 घातली, पूण ही ऑर्डर 4 मेक पास जाल्या, आज अपलोड जाल्या. आमचें म्हणलां की implead mister Yogesh Vishwanath Tigade and Shaila Bela Mista, ही ताजी बायल दिसता Mrs respondent, issue notice to newly added Tigadi. In addition regular mode newly added हे ताका स्पीड पोस्ट बीन घाल सांगला. मॉर्निंग the petitioner appearing, हांवें वचून तांकां सांगलें 58(1) अशें अशें भरलां आनी फोटो दाखयलेले कोर्टाचे. Government advocate petitioner placed on record the photograph आनी तेजे सगळे सिवील सर्टिफिकेट ताजे दाखयलेले. मेरशेच्या आदोगादान ताका हांगा स्टॉप वर्क आनी हें केलां तें दिल्लें आनी एस डी एमाचें दिल्लें. कशें म्हाका एक क्लियर जाता, ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आता ते प्रायव्हेट काय अजून ते काय खबर ना, तो म्हणटा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी, पण it might be a Comunidade or we don't know anything, that has to be invest. Now we will investigate. सध्या ताका हे सॉल्ट पॅन, सॉल्ट पॅन कळता, this is salt pan which I have given. ना प्रायव्हेट प्रॉपर्टी सुद्दां जाल्यार हे तुका लँड फिलिंग करूंक मेळटा हांगा अशें, आनी हेतून तुका करपाक मेळना म्हणून ताका सांगला हें पळय that apart from report to extend landfill and in damages caused to the mangroves and khazan surrounding landfill, we request task force to also place on record assessment of this. Estimate shall be placed on a enable newly added Yogesh Tigadi आणि Mrs. Shela Bista Mesta, Bella Mesta, notice to environmental restoration cost that may be recovered from them by the this court. आणि तेजेर कंटेमूय घेवपाचें ना अशें घातलां. ओके, म्हाका हिंदीन दिया. सो सद्या आमी जो अटल सेतू मेरशेच्यान वयर वचपाक जंय सुरवात जाता थंय आमी आसा आनी लेफ्ट सायडीक तुमी पळयता जाल्यार थंय सनसेट जावं अशें ते गाडयो दवरलेल्या. थंय हांगा सद्या लँड फिलींग जाल्या ती सद्या तुमी पळोवंक शकता कशी लँड फिलींग जाल्या ती. मँग्रुव्ज हांगा आहले ते कट केल्या तेज्या तेका लागून मागीर हांगा तेंच्यांनी बसी आहा त्यो पार्क करून दवरल्या. सद्या लँड फिलींग पळोवंक शकता तुमी कशे तरेन हांगा जाल्लें आहा तें. इवन जो काशिनाथ शेटये जो एक्टिविस्ट आनी जो इवन गव्हर्मेंट सर्वंट आहा एई म्हणून आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, तेजेर हांगा एटॅक जाल्लो आहा. तेणी तेजें म्हणणें अशें आहा की तो योगेश तिगाडे म्हणून तो येयलो, तेका कोयतो घेवन पयलीं दाखयलो खंय आनी मागीर कोयतो उडयलो आनी फातर दाखयलो आनी मागीर तेज्या फाटीचेर मुठयो मारल्यो आनी तेका डायरेक्ट तेणी चार्ज केलो की आपूण तुजो हांगाच मर्डर करतलो असो तेणी एक शब्द सुद्दां यूज केला अशें आमकां तेणी सद्या सांगलां. सद्या लँड फिलींग तुमी पळोवंक शकता हांगा कशें मॅसीव एक लँड फिलींग जाल्लें आहा. जेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट जावं एक्टिविस्टाचेर समज असो एटॅक जाता जाल्यार जो सादारण मनीस आहा आनी सादारण मनीस जेन्ना असले इशू घेता जाल्यार तेजे सेफ्टी कशी एक हें आसतली हेजे एक मोठो प्रश्न पडटा. हे पळोवंक शकता तुमी जे मँग्रुव्ज आहा ते मँग्रुव्ज सुद्दां कशे डिस्ट्रॉय केल्या पळय ते. सद्या मॅसीव लँड फिलींग जी अटल सेतू आहा मेरशेच्यान जंय सरता थंय जाल्ली आहा. कितलेशेच मँग्रुव्ज आहा ते हांगा सद्या कट केल्या आनी जी लँड फिलींग आहा ती हांगा केल्या. पळोवंक शकता तुमी ऑलमोस्ट समज हांगाच्यान समज एक 2 किलोमिटर ते हेडीन धरता जाल्यार कालापूर सांताक्रूज हांगा ते हेडीन टच जावंक शकता, इतलें हांगा लँड फिलींग जाल्लें आहा.